कळंगूट भागातील डोंगरावर कोणत्याही प्रकारचे बांधकाम उभारण्यास तसंच डोंगरावरील झाडे तोडण्यास एकसंध राहून विरोध करण्याचा निर्धार कळंगूटवासियांनी केलाय। यासाठी बुधवारी निषेध सभेचं आयोजन करण्यात आलं होतं। स्थानिक यावेळी मोठ्या संख्येने उपस्थित होते। हे कोमनिदाद दोंगर हे कोमनिदाद हे तांकां कोण तरी एक पॉवर ऑफ एटर्नी आसता जांकां कोण तरी पळयता तांकां। सो हांव कितें म्हणटा ते पॉवर ऑफ एटर्नी आहा तांकां तुमी कित्याक दिनात? जांक हे आमचे विलेजस आहा, विलेजसान इतलो प्रॉब्लम आहा की आमी आयज सुद्दां मणकार म्हणून रावतात हांगासर। अजून आमच्या भाडकारां कडले प्रॉब्लम सॉल्व जायना। हे मिनिस्टरांक आमी सांगले जाल्यार सांगतात आमी करता हे कितले दीस अशें चलता। हांव म्हणटा तर तुमचे कडेन जर मणकारांचे प्रॉब्लम सॉल्व जायना, जेन्ना अशें पळय प्रॉब्लम आसता आनी हे तुमचे कडेन कोमनिदाद लँड आसतात ते आमच्या असल्या गरीब लोकांक दियात न्हू, आमी ते कितें तरी घेवन करून शेवंक शकता। आमी थंय धाकटें घर बांदूंक शकता, जांक आमची कॅपिसिटी आहा तितली तरी करपाची। ते भायल्या बिल्डरांक कित्याक दिता? ह्या 4 दिसाचे बिल्डर व्हडले काय हे आमच्या गोंयकार हांगा रावन हे जमनीन रावन येवन येयल्ले बरे व्हडले। एकूच सांगूंक सोदता, चोरी खंयसरी गोंयांत तुमकां उलो मारलो की दोंगर काबार करता, शेतां काबार करता जाल्यार सगळे एकवटान वचोंक जाय। चोरी तर हे तुमच्या आड येयल्या जाल्यार तांकांय मोडूंक जाय। This is the distraction. कित्याक उबी रावंक जाय आमी? हाचेर आमचो व्हड निशेध मारपाची एक गरज आसा आनी हे इश्यूचेर हांवें परत परत म्हणटा सारकें इन्व्हेस्टिगेशन मागपाची गरज आसा। कित्याक 2.5 वर्सां जे कमिटीन एकूय जीबी मिटींग घेतलेली ना, एकूय रेझोल्युशन पास केलेलें ना, ह्या विशयाचेर सारकें इन्व्हेस्टिगेशन करपाची गरज आसा आनी कायद्यान करपाची गरज आसा। आनी म्हाका कालांगूच दिल्या, ओके? आमी हे दोंगरार चुन्नां काडटाल्यो, काजी काडटाल्यो आनी सदांच आसताल्यो, जो वताल्यो, विकताल्यो, जायतें करताल्यो। पूण म्हाका आतां दूख लागता हो दोंगर तुमी अशें करतात म्हणून। पूण हांव विनंती करता हे सगळ्यां कडेन अशें करचें न्हू म्हणून। कित्याक ह्या फुडें तुमी आदल्यान हें सांबाळलां तशें आमी आतां सांबाळूंक जाय। आदली भाडकारांनी बाबड्यांनी इकूंक ना, कित्याक हा तें जेवन रावलीं आनी आतां तेंचे भुरगे हे करतात सगळें। पूण तेंचें करचें न्हू, फुडले पिळगेक सांबाळचें म्हणून हांव मागतां। दुसऱ्या वताना हांव मागतां हो बागाचो रोड आमचो कालांगूचो तो सारको जायना तेंचे कडेन। तितून वणके पडल्या ते अशें जाता, पूण वर वट्याचे लागीं जाता। आतां दाळ कितें घालून म्हणटा ते हांव व्हेरी सॅड, म्हाका दूख भोगता हो दोंगर आमचो पिळेर करतात म्हणून। आयज हो ट्रेंड आयला खंयच वच, आयज हो ट्रेंड आयला खंयच वच हिल कटिंगाचो। रातयांक फॉरेस्ट फायर जाता, रातयांक रस्ते जाता, जाय ते रस्ते जायत ना। हे आसा पळय मिनिस्टर हे तसलेच, हांकां कशें कित्या खातीर जालें मिनिस्टर? जेन्ना हांकां शिक्षण ना पळय तेन्ना ही गत जाता, जेन्ना तांकां स्वार्थाचें चड पडून वता तेन्ना ही गत जाता। ते स्वार्थी जाल्ले आसा सारखे। नायलॉन 60 तुम्ही घाल तो गांव, तो केरी गांव, व्हेरी सिंपल पीपल। दे वर नॉट व्हेरी मेनी एड्युकेटेड। हांगा भरपूर लोक आमी शिक्षण लोक, पण ते कोण तरी व्हेरी पुअर पीपल वते। तांणी कितें केलें तर एकूच रस्तो वयर दोंगराक वचपाक, तसोच असोच दोंगर आसलो एकूच रस्तो वयर वचपाक। तांणी कितें रातचें सगळो खणून उडयलो। They just dug up the road. No vehicle could go inside. वचूंकच ना। मागीर ड्युपॉन्टाच्या मनशान कितें केलें ते हेलिकॉप्टर घेवन वयरतना आयले, कित्याक म्हण रस्तो खणला म्हूण वयरतना अशें वयरतना आयले। पण सकयल देंवतना 2000 लोक आहा बरे, 2000 लोक येत म्हणटात। ते परत गेले, येवंक ना, परत गेले। So this is what you have to do. Panchayat, I remember in DuPont, they went to the court and they said, "Poi, आमी इतली जमीन घेतल्या, पंचायत आमकां परमिशन दिना हे दुरी बांदपाक। We want to protect the property. Please give us." Panchayat is not giving us permission. So this was in the month of April 1994. I was in the court, the High Court. I am in the court for the last 35 years. That time, 1994. The lawyer to ailo, Arun Jaitley ailo. Arun Jaitley was a lawyer of DuPont. So he came there.
And he said, sir, they are not allowing us to put a wall. It is our property. Sarkar has given us this property. At least allow us to put a wall to protect it. So the High Court said, yes. कोणाक ते प्रॉपर्टी आहा त्याची प्रोटेक्शन करपाक तांकां परमिशन दिता म्हणून. So in April, High Court said we are giving the permission to Nylon 66 DuPont to put up the wall. जालें सगळो बरो हॅपी जालो. अरुण जेटली गेलो तो. Then in the month of May, immediately after the court order, in the first week of May, the DuPontच्या ते केरीच्या भायर एक व्हडलो फातोरा, खालोच फातोरा, like a basalt rock it is there. On that rock, no, these village people wrote, in this village, only the law of this village will prevail. I was saying, courageous fellows. Whole month of May, they did not allow anybody to construct any wall. मागीर ते कितें ड्युपॉन्टाचे लोक परत गेले. जेटली परत आयलो जुनान. कितें एक मंथ हॉलिडे आसलो न्हू, मे वेकेशन आसलो. जुनान परत आयलो आनी म्हणून, साब, you gave us permission to construct a wall. But these people are not allowing us to construct the wall. The judges were so angry. They said, High Court gave you permission to construct the wall and you could not construct the wall. Now we are withdrawing the permission. आणि कलंगूटचे असतले. When the youth will get united, not only this youth, but सगळ्या गावातले, तिनूय गावातले youth जेन्ना येतले रस्त्यार आणि युनायटेडली वो प्रोजेक्ट वयर येता तो ओपोज करतले, that time this आंदोलन will be successful, ना जाल्यार जावचें ना successful. So everyone should stay united and everyone should come in front. Actually we should give a call for a big आंदोलन, not only of these 3 villages. Whole of Goa will join you, like it happened in Goa Bachao Abhiyan. Goa Bachao Abhiyanan जेन्ना call दिलो 2011 scrap करपाचो, तेन्ना whole Goa came in large numbers on the Azad Maidan and Lohia Maidan. Similarly, the same call is to be given now from this platform, and everyone should come, stand united and oppose this project. हांव नेवीन आशिल्लो, आमकां एक एडवायस आयलो की जाता तितल्या लोकांक दोंगरार चडय म्हूण. कित्याक 18,000 लोक मेले, 18,000 लोक मेले. सरकार मानून घेना. हांव सांगता विथ कॉन्फिडन्स, कित्याक आमचे बरोबर सकल जवान आशिल्ले, तांकां काम दिल्लें, बॉडी मेजा म्हूण 18,000 प्लस लोक मेल्ले. सरकार कित्याक मानून घेना, कित्याक कंपेन्सेशन दिवचें पडटलें म्हूण. ते सोडले म्हळ्यार दोंगरार वच म्हळें, आनी आयज दोंगर कातरून उडयतात. म्हाका खबर आसा दोंगर कितलो इम्पॉर्टंट पळय तो. आदी तर तुमी पळयशात आमचे पुर्वज कित्याक घरां बांदिशिल्ले. हिंदू जावं, मुस्लीम जावं, क्रिस्तांव जावं, सगळे आयदर एक देवूळ आसताले, इगोर्ज आसताली, नाल्यार कितें आसतालें, ते मानताले बाबा दोंगराक हातलांक उपकारना म्हूण. आनी आयज हो रस्तो केला. तुमी तर पळयशात जीजस रिट्रीट सेंटराच्या नांवान हो रस्तो केला. 10 मीटर कित्याक 10 मीटर करतकूच फ्लड गेट्स ओपन जाता, तुज्यान मेगा प्रोजेक्ट बांदपाक जाता. आयज तुम्ही जसे मिटिंगेक येयला, हे मिटिंगेक तुम्ही तुमच्या वाड्यार घेवपाक जाय. हे आंदोलन जसे प्रज्वल सरान सांगले, आंदोलन जावपाक जाय. आंदोलन म्हणजे व्हडले मिटिंगे जातले. फाल्यां बोडगेश्वरा कडेन 20,000 लोकांची मिटिंग जातली, 2 लाखाची मिटिंग जातली अशें न्हू. हे आंदोलन गांवांत 10-10 जाणांचे मिटिंगे पासून सुद्धा घेवन जातले. तर प्रत्येकान आयज हांगल्यान वयताना आपापल्या वाड्याची रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवन जर गेलो, आपलो वाडो आपूण वाटयतलो, जाल्यार ऑटोमॅटीक आमचो गांव आनी गोंय ऑटोमॅटीक वाटावतलें.